आसा एल्थॉर गोवा, एल्थॉर प्रायवेट लिमिटेड हांचो एल्थॉर गोवा आयज गोंयान फर्स्ट लॉन्च जाता. हाका आमचे कडेन डिफरंट वरायटीज आसा इन द सेन्स ऑफ किलोमिटर्स, स्टार्टींग फ्रॉम 140 किलोमिटर टू 290 किलोमिटर वचपाची आमचे कडेन गाडी आसा आज. आनी बॅटरी मोटराक हाका सादारण 3 वर्सांची वॉरंटी येता. चार्जर आसा, कंट्रोलर आसा, तांकां 1 वर्साची वॉरंटी येता. आनी चार्जिंग टायम जो आसा ते आमचे कडेन 2 ऑप्शन्स आसा. एक स्लो चार्जर आसा आनी एक हाय स्पीड चार्जर आसा. हाय स्पीड चार्जर आसा ताका सेपरेटली घेवचो पडटा कस्टमराक रिक्वायरमेंट आसत जाल्यार. सादारण एक बॅटरी चार्ज जावपाक 5 वरां लागता. हाजे नंतर फुल्ल चार्ज जावपाक बॅटरी 2 युनिट कंज्यूम जाता. सो हायर सायड आमचे गोंयचे हाजे रेट धरले जाल्यार सादारण एक 10 रुपया आमच्यान धरपाक येता सिंगल चार्जर, जेणे करून 1 किलोमिटर पर किलोमिटर एप्रोक्सिमेट 10 to 20 पैसा पर किलोमिटर जाता. एक लोकांमध्ये जर एक समज आसा की इलेक्ट्रीक गाडयो पेट्टा, लोड घेयना, वाटेर बंद पडटा, अशे गैरसमज आसा लोकांमध्ये. तांकां कितें सांगपाक सोदता? इलेक्ट्रीक बायक्स जी आसा ती आयच्या मार्केटांनी नवी आसा. आनी आमचो मायंडसेट जो आसा तो नॉर्मली 2 व्हिलर्स बायक जी आसा, जी आमी खंयचीय गाडी आसूं ती ताका रिस्ट्रिक्शन्स आसताच. म्हणजे नॉर्मली सुद्दां आमी 2 व्हिलर जेन्ना बायक घेवन वता तेचेर ती डबल सीट म्हणटी आसता, पूण आमी ट्रिपल रायड घेवन वता. मागीर मायलेजीचे इश्यू लोक थोडे हें करता. कशें आसा जेन्ना आमकां इलेक्ट्रीक बायक म्हणजे पयलीं आमी जाणून घेवचें पडटलें की इलेक्ट्रीक बायक जी आसा ती फक्त प्लेन रोडा खातीर आसा. एक्चुअली चडटी काडपाक हे बायक्स न्ही, चड वजन घालपाक हे बायक्स न्ही. लॉंग डिस्टन्साक सुद्दां आतां फक्त प्लेन रोड आसत जाल्यार पता येता. पूण आमी जे आतां फाटल्या 2.5-3 वर्सांनी दिल्या गाडी ज्यो दिल्या तातूंत लोकांचो रिव्यू जो आयला तो आमकां बरो आयिल्लो आसा आमच्या ब्रँडान तरी. आनी जो आतां लोकांचो एक डावट्स जे आयिल्ले आसा बॅटरी बाबतींत ते कशें आसा, बॅटरीची क्वॉलिटी आसता. जर ती बरी क्वॉलिटीची आसत जाल्यार तातूंत कांय इश्यू येवपाक जायना. आतां आमचे कंपनीचे आमी जे फाटले बेंडिंग आनी बाकीचे आमी डिलिव्हरी करतात तातूंत आजून मेरेन आमकां तसो कांय इश्यू येवना. गोंयांत तरी आजून मेरेन आनी गोंयचे भायर आमच्या कंपनीक कांयच असो इश्यू ना. आमचे कडेन कायनेटीक आसा, अवेरा रेट्रोसा म्हणून आसा आनी आतां एल्थॉर. सो वी आर डेफिनेटली कॉन्फिडन्स. म्हळ्यार तांकां बॅटरी सेल जी आसा तेजेर डिपेंड्स आसा. कित्याक मार्केटान जे आयज गरजेचें आसा लोकांक जे जाय ते चड किलोमिटर वचपी गाडी जाय, ना की आमकां नॅविगेशन, ब्लूटूथ ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा ह्यो बारीक गजाली आसा जे विदीन 100-200 किलोमिटराक गरज लागना. सो आमी स्टडी केल्ले कडेन आमकां अशें दिसून आयलें लोकांक जाय ती मायलेज आनी त्या प्रमाणे लोकांच्या टेस्टा प्रमाणे हो ब्रँड DSP मोटर्स ह्या आस्थापनान एक नवे शोरूमाचें उद्घाटन केल्लें आसा. आमी म्हजे बरोबर आसा विजय सरदेसाय आनी आमचे मागीरचे आमदार उल्हासभाई तुवेकर. आयज खऱ्यांनीच बरें दिसता की आमी आयज डिजल पेट्रोल हे जे आमचे हें आसा ताका रिप्लेसमेंट म्हणून इलेक्ट्रिकल बायक्स आयिल्ले आसात, इलेक्ट्रिकल 4 व्हिलर्स आयिल्ले आसात. आनी मार्केटा भितर ते प्रमोट करप अत्यंत गरजेचें आसा. कारण दिसान दीस ज्या रितीन डिजल पेट्रोल म्हारग जायत आसा आनीक आमकां जी फॉरेन एक्सचेंज आसतली किंवा आमचे जे इतके मोठे लॉसीस जाता ह्या देशाक किंवा ह्या गोंयाक ते भरून काडपा खातीर इलेक्ट्रीक म्हणजे सवाय भितर ताका एक आमकां रिप्लेसमेंट मेळटा, ताका सबस्टिट्यूट मेळटा आनीक अत्यंत गरजेचें. आनी ह्या वेळार हांव कॉम्प्लिमेंट करता DSP मोटर्स ह्या 3 पार्टनरांनी एकठांय येवन यंग यूथ एन्थुजियास्टीक फोर्स जो आसा आनी इमर्जिंग टुमॉरोज इंडस्ट्रियलिस्ट दे हॅव टेकन अप दीस असायनमेंट. आनी म्हाका दिसता की ह्या मार्केटा भितर बरें प्रमोट जातलें. आनीक जश्यो बायक्स आसात पळयले जर जायत जाल्यार दिसता की दीस इज नॉट द फर्स्ट टायम दॅट दे हॅव एंटर्ड इन टू दीस फील्ड. आय थिंक 2 years बॅक दे हॅव मेड अ अटेम्प्ट अँड म्हाका दिसता पणजेन हांवें एक शोरूम तांचो इनॉग्रेट केल्लो. ताच्या नंतर हे एक व्हडले स्टेप्स घेतिल्ले आसा. माय ओनली रिक्वेस्ट टू दॅम ही जी इलेक्ट्रिकल व्हेकल्स आसा ती मेंटेनूय बरी जावपाक जाय, जाणे करून आमच्या युथा भितर किंवा लोकां भितर जे कन्ज्युमर्स आसात तांकां एक कॉन्फिडन्स येवपाक जाय की ही जी व्हेकल आसात नॉट ओन्ली फ्युअल कन्जम्पशन जावं बाकीच्या बाबतींत भितर सोयीस्कर आसतली, त्याच बरोबर तांचे मेंटेनन्स आनी तांचे लॉंग ड्युरेबिलिटी आनीक मेंटेनन्स फ्री अशे तरेचें वातावरण जावपाक जाय. जे वर्कशॉप्स ते घालतले किंवा रिपेर्स आनी मेंटेनन्स आसा ताची काळजी ह्या आस्थापनान घेवपाची आसा. आनी
चडान चड ह्या गरजेची ह्या वेळार हें करपाक जाय. हांव एक्चुअली पेट्रोल पंप ओनर. इवन देन आय हॅव कम मायसेल्फ फॉरवर्ड टू इंट्रोड्यूस जावं प्रमोट करपाक किंवा म्हज्या हातांतल्यान जर इनॉग्रेट जावपाक जाय जाल्यार आमी हें करपाक जाय. आयज ना फाल्यां हाका सबस्टिट्यूट हें येतलेंच आनी दीस इज द बेस्ट सबस्टिट्यूट आय वूड से. परत एक फावटी तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता and I appeal to all the youths to go in for such vehicles which does not create a sound pollution, which does not create fuel pollution जावं बाकीचे कार्बन डायऑक्सायड जावं एअर पोल्युशन सगळे वयच्यान सोयीस्कर अशें which saves our energy, which saves our fuel. आनीक हाचे खातीर सगळ्यांनी वचपाची गरज आसा आणि more and more youth should come forward and look for such options where they can become financially independent. अशें नवे उद्योग करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यानय युथांनी हे DSP मोटर्सा कडच्यान एक अनुभव घेवपाक जाय. देव बरें करूं. Being electric is the thing of the future. It is not only environment friendly but also pocket friendly now. India war जाला, शेक जालो, पेट्रोल कमी जातलें अशें कांय चिंता ना. जे आता म्हाका दिसता going electric is also pocket friendly. आनी even the government should make मंत्र्यांनी आतां इलेक्ट्रीक व्हेकलां वापरूंक जाय. आमी घेता ती नवी व्हेकलां इलेक्ट्रीक घेवूंक we have to set by example. We are pro-environment. I think this is a good thing. सत्यजित आणि यांची तिन्ही पार्टनरांची सेकंड सगळे देवाचे बरें लक आनी यश मागता. आय एम शुअर दॅट वी विल डू बिजनेस विथ गुड बिजनेस विल डू वेल. आज DSP पार्टनरांचे इलेक्ट्रीक बायकाचे शोरूम सुरू जाता. म्हाजे तांकां शुभेच्छा. आनी आमच्या नावेली मतदारसंघात शोरूम जाल्या बद्दल हांव आमच्या नावेलीकारांक त्याचो चडांत चड मोटरसायकली घेवन फायदो घेवचो अशें मागता. कारण पोल्युशन फ्री अशी मोटरसायकल ही खरी गरजेची आसा. हांव परत एकदां तांकां शुभेच्छा व्यक्त करता. थँक्यू.